जेन्ना हांव ताका म्हजी पार्टी म्हणटा जे आम आदमी पार्टीचो हांव जे अध्यक्ष आशिल्लो तांचे कडेन खूबदां हे विचार मांडत गेलो. देर वर लॉट ऑफ क्वेश्चन्स वीच आय आस्क्ड, देर वर नो आन्सर्स. एंड आज सांगन दिसता की तांणी सांगिल्लें म्हाका की तूं पार्टी सोड म्हणून, बिकॉज आय वॉज पोजींग मोर क्वेश्चन्स देन दे कूड आन्सर. हांवें म्हज्या पार्टीक चीट करूं ना, बट that why I am saying this is there are a lot of issues this constituency has seen, and the biggest issue this constituency has seen is the defection that has happened. आणि हाजो जो सूत्रधार, हाजो जो बापूय आशिल्लो तो भारतीय जनता पार्टी आशिल्लो, पण आज ज्या हांव पार्टीन आयला नांव तांचे बदनाम जालें. आणि ही बदनामी पुसतली जाल्यार एक विश्वास निर्माण करपाची गरज आसा, तो म्हणजे परत विश्वासघात जावचो ना. आणि हांव जावं मना काळजांतल्यान सांगूंक सोदता, हांव खुबश्या लिडर्सांक आमच्या मेळ्ळा, होच विश्वास घेवन फुडें सरपाक जाय. आनी जेन्ना आज हांव इंडियन नॅशनल काँग्रेसाचो भाग जाता तेन्ना सांताक्रूजच्या आनी गोंयच्या जनतेक एक सांगूंक सोदता गजाल, की जे लोक महालक्ष्मी समोर रावन, जे लोक दर्गा समोर रावन, जे लोक देव बोडगेश्वरा समोर रावन, जे लोक बांबोळेच्या खुर्सा समोर रावन जाणी शपथ घेतली, तांणी देवाचीच शपथ मोडली ना, पण सांताक्रूज किंवा ज्या ज्या जाग्याचेर ते निवडून आयिल्ले तांचो विश्वासाक तडो दिलो. आनी ताका लागून देव तांकां माफ केन्ना करचोच ना, पण ती जनताय तांकां केन्ना माफ करची ना. आनी हाचे सगळ्यांचे सूत्रधार आशिल्ले भारतीय जनता पार्टी, हाजो विचार केन्नाच कोणी केलो ना. जेन्ना आमी आज हांव येवलयता तेन्ना एक गजाल म्हाका सांगन दिसता कालापूरच्या लोकांक, मेर्शेच्या लोकांक, चिमलकारांक, की विश्वासघात हो शब्द म्हज्या डिक्शनरीन ना आनी केन्ना येवचोय ना. आज जेन्ना हांव काँग्रेस पक्षाक जॉयन जाता तेन्ना आय एम नॉट हियर टू टेक एनीबडीज स्पेस, आय एम नॉट हियर टू टेक एनीबडीज प्लेस, आय एम हियर टू लर्न फ्रॉम द लिडर्स हू आर हियर. एक सगळ्यांक जुनो पक्ष म्हणून जो काँग्रेस पक्ष आसा तातूंत जशे बोडके सर आमचे तांचे पुत्र म्हज्या बरोबर काम करतात, तांणी सांगलें की 1980-76 त्या आसपासच्यान आमी जुळ्ळा, म्हणजे जितली म्हाका वर्सां आसा तितले तांकां पॉलिटिकल एक्सपिरियन्स आसा. आनी त्या प्रकारचे लिडर इंडियन नॅशनल काँग्रेस, आमची भारतीय गोंयचे गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी आसा तातूंत जे आसा तांचे कडल्यान जे म्हाका शिकपाक मेळटलें तातल्यानूच एक नवी राजकीय घडण म्हज्यान जातली. आनी तो विश्वास घेवन हांव जे फुडें आज स्टेप घेतला, आनी ज्या तरेन 3 दिसाच्या हातून जे म्हजे आज व्हॉलंटियर्स हांगा आयल्या ते पळोवन मन भरून येता. मना काळजांतल्यान तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमची जी सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा खंय ना खंय तरी एक ताका शाप आसा अशें सदांच लोक म्हणटा, कारण जो निवडून येता तो केन्नाच फाटीं वळून पळयना. गोंया मेर्शेन खूब विशय आसा जे विशय म्हाका दिसता सुटावे जावपाक जाय जाल्यार खूब कितें कितें करचें पडटलें, खूब करपाची गरज आसा. आनी ते करतलो जाल्यार आमी कांय गजाली लक्षांत घेवपाक जाय. वेगवेगळे विशय आसा, म्हाका दिसता आमचे बाकीचे लिडरूय त्या बद्दल उलयतले, पण म्हाका सांगन दिसता की एक येदे व्हडली पणजेक लागसार हांगच्यान पणजे दिसता, पूण पणजेकारांक मेर्शे केन्नाच दिसली ना, कालापुरा केन्ना दिसली ना, सांताक्रूज केन्ना दिसली ना. आनी म्हणूनच हांगा जो निग्लेक्ट जाला तो जर बदलतलो जाल्यार काँग्रेस पक्षा शिवाय दुसरो पर्याय ना. गार्बेज इश्यू आसूं किंवा येदे व्हडले जागे आसुनी मार्केट ना आमच्या हातूंत, एक हेल्थ सेंटर ना. हेल्थ सेंटर इज वेलकम बाब एल्टन, थँक यू सो मच. I really feel it's a blessing that the 3 representatives, 3 MLAs of Congress are here to bless me. पार्टीचे प्रेसिडेंट आसा, गोंयचे इन्चार्ज आसा, गोंयचे सह इन्चार्ज आसा, आनी बाकीचे जे लिडर्स हांगा ते पळोवन एकूच गजाल दिसता की दिस इज द कॉन्फिडन्स दॅट आय एम गेटिंग, दिस इज द बॅकअप दॅट आय वील हॅव टू मूव अहेड इन लायफ. आनी ही पॉलिटिकल जर्नी जेन्ना आमी फुडें व्हरतली, आज शुक्रार, आज वर्किंग डे असल्या कारणान खुबशे लोकूय आज आमचे व्हॉलंटियर्स असे ते पावले ना, पण ऑर्गनायझेशन जे आसा काँग्रेस पक्षाचे ते बळकट कशें करप, ते कशें फुडें व्हरप. आज जे हांगा एज अ पार्टी प्रेसिडेंट म्हणून हांवें जे 4 वर्सां काम केल्लें तातूंत हांवें खुबशे लोक जोडल्यात. खुबशे लोक अशे आसा जे गोंयभर आसा जे आज काँग्रेस पक्षा कडेन जुळपाक सोदतात. आनी म्हजी जबाबदारी ती आसतली, हांव हांगा कितें पोजिशनाच्या निमतान ना, पण एक कार्यकर्ता म्हणून आज जेन्ना हांव काँग्रेस पक्षाक जुळटा
तेन्ना एक कार्यकर्ता म्हणून म्हाका जी जबाबदारी काँग्रेस पक्ष दितली, जो आज म्हजो पक्ष आसा जी आज दितली, ती जबाबदारी पेलपाची पूर्ण ताकद म्हज्यान आसा. तो म्हजेर तुमी सदांच विश्वास दवरात. आमी खुबशें काम केलां, काम करत आसा. मेरशेन हेल्थ सेंटर ना म्हणून जेन्ना ही गजाल जाली तेन्ना फाटल्या वर्सा म्हज्या बर्थडे दिसा हांवें हांगा क्लिनीक सुरू केलें, जे स्वखर्चान हांव चलयतां आनी अजुनूय चलता. हांव नको कितल्या जाणांक खबर आसा आसत, पूण ह्या क्लिनिकान डॉक्टर्स आसता, स्पेशलिस्ट आसता आनी ऑन एवरी ट्युजडे, एवरी मंगळारा ASG आय हॉस्पिटल जे आसा, वन ऑफ द सुपर स्पेशालिटी आय हॉस्पिटल, कारण तुमी केन्नाय JMCन वचून पळयात जाल्यार आय जे आसता, आयचे OPD आसता, त्या दिसा 250-300 लोक सकाळी 5 संक आसता. हांव एकदां डॉक्टराक मेळपाक गेल्ले कडेन आमी तें पळयलें आनी हांवें चिंतलें की ही गजाल हांगा फुकट जावपाक जाय. सो आय रन अ क्लिनीक which is on every Tuesday eye clinic from 10 to 6, where ASG's entire machinery is here. They take care of your eyes, and entire things are free of cost, not a single rupee you have to spend, right from taking the patient from my hospital, from my clinic which is there, which is now going to be part of a Congress Pakshacho clinic. आणि थंय जी कॅटरेक्ट ऑपरेशन जाता, म्हाका मान दिसता आनी बरें दिसता सांगपाक की आज पर्यंत 100 वयर ऑपरेशन आमी केल्या. आयच्या दिसा सुद्दां 4 जाल्या. आणि हांव सदांच सांगता की समाजकारणांतल्यान राजकारण घडपाक जाय. आज काँग्रेस पक्षाचो जेन्ना पाठिंबो आनी जे अशा प्रकारचे लिडर्सांचो जो बॅकअप आनी बॅकिंग जेन्ना म्हाका मेळटा, तेन्ना एक गजाल दिसता की देर इज लॉट टू अचीव. अँड इन दीस पाथ of my journey into politics, there is lot that I need to learn from the leaders that are present here. हांव देव बरें करूं म्हणटा की म्हाका तुमी इतल्या खुशीन आज तुमच्या काळजान तुमच्या पार्टी भितर स्थान दिता. हांवें थंय बरयलाय, वेलकम ॲडवोकेट अमित पालेकर टू द फॅमिली. दीस इज माय न्यू फॅमिली. दीस इज माय फॅमिली टील आय रिमेन इन टू पॉलिटिक्स, टील आय एम अलाइव अँड टील माय लास्ट ब्रेथ. विश्वासघात हो केन्ना जावचो ना. आणि पुढे हे सांगून दिसता, आय विल ऑल्सो रिक्वेस्ट माय लिडर्स दॅट द पार्टी when they welcome me with this, there should be the same thing, same energy that we should go ahead to give a change that Goa deserves. Goa deserves a change. गोंय जर अशेंच उरलें, गोंय जर भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा सकयल उरलें आनी एक जर टर्म उरलें जाल्यार जे इल्लेशें उरलां पळय गोंय आमचें तेंय उरचें ना. आनी ते जर फुडें वचपाक जाय जाल्यार आमकां एक काँग्रेस पक्षा शिवाय दुसरो पर्याय ना. देव बरें करूं. The voice for Con.